प्रशांत माझे बरोबर क्लासमेट असलो तो पंकज हे तसे म्हणजे मित्र. पंकज हो कॉलेजांतलो मित्र, हॉस्टेलांतलो मित्र. ताचे वयल्यान हे मागीर पॉलिटिक्साक लागून चड मातशें लागले. एक जोशी घराणे आनी दामोदर देव हांचें समीकरण. त्यामुळे सप्तकाक अनेक फावटी येवप जाय आयलो की देवाचें दर्शन मागीर जोशांक भेट. एक परेश हो एक सांस्कृतीक क्षेत्रान गोंयभर नांवाजलेलो मनीस. सांस्कृतीक क्षेत्र आनी शैक्षणीक क्षेत्र हांव पूर्व ताणें म्हाका आपल्या कॉलेजीनूय इन्वायट केल्लो. एक ताच्या वचण्यान एक खरें म्हणजे गर्भ श्रीमंत लोक ते पूण सदांच डावन टू अर्थ सगळेंच भाव. पूर्व हांव ताच्या कॉलेजीन आयलो तेन्ना म्हाका ही जाणीव जास्त जाली. ताच्या वचण्यान म्हाका दिसता एकूणच राज्यांत सांस्कृतीक आनी शैक्षणीक क्षेत्रांत एक निश्चित नुकसान जालें आनी पोकळी निर्माण जाली. ताच्या आत्म्याक चिरशांती मेळची. ताणें केल्लें काम हें दीर्घ काळ स्मरणांत रावचें आनी समाजाक उपयुक्त ठरचें. ताच्या घरच्यांक सगळ्यांक हें दुख्ख पेलपाची भगवंतान शांती दिवची, शक्ती दिवची. वायट वास्कोकारा खातीर आनी मुरगांवकारा खातीर तकली एक वायट गजाल. परेशभाई आज आमच्या मदीं ना, पूण आमी सगळेच परेशभाईक सगळेच गोंय वळखता. आनी एक बरे सक्सेसफूल बिजनेसमॅन जर ते आशिल्लेच, पूण ताच्या भायर पसून कला क्षेत्रान, एड्युकेशनल फील्ड, पेट्रोल पंप डिलर्स असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट, अशे खुबश्यो गोश्टी ताणें केल्यो. आनी वास्को प्रत्येक गोश्टीक तांचें गायडन्स आसतालें, मार्गदर्शन आसतालें. इवन आतां जो सप्ताह जाता इतलीं वर्सां, ताका प्रत्येक गोश्ट कमिटी बसून आज पसून परेशभाईक विचारूनच फुडें सरताले. अशी तांची हें आशिल्ली की एक गायडींग फोर्स म्हणजे सगळ्या वास्को खातीर, मुरगांवकारा खातीर आशिल्लो. आज तो आमचे मदीं ना, खूब वायट दिसता. गेले 3 टर्म हांव ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर आसा आनी प्रत्येक टायमाक म्हणजे कशें राजकारण करचें, नाजाल्यार लोकांची सेवा कशी करची, हाचे प्रत्येक गोश्ट आमकां सांगत आसताले. आज तांचें हें जावन खूब वायट वास्कोकारा खातीर एक हें जालां. हांव मागता देवा कडेन की तांच्या बायल भुरग्यांक बरें शक्ती मेळची आनी दुख्ख सोंसपाचें. दिगंबर गांवाचे परेश जोशी आज आमकां सगळ्यांक सोडून गेलो. तेन्ना एसेंब्लीक आसतना कळ्ळें, खूब वायट दिसलें. म्हजी आनी ताजी इश्टागत खूब वर्सां पयलींची. 1976 आमी बॅडमिंटन नॅशनल्स केल्लीं. गोंयांत पयले खेपेक सिनियर बॅडमिंटन नॅशनल्स होस्ट केले न्हय गोंयांत. तेन्ना आमच्या ऑर्गनायझींग कमिटीचो तो वायस प्रेसिडेंट परेश जोशी आशिल्लो. तेन्ना आमी ताजे बरोबर, हांव तेन्ना जनरल सेक्रेटरी, ओदूद तिमलो प्रेसिडेंट आशिल्लो. आमी जेन्ना खूब काम केलां, फर्स्ट टायम जातालें. आनी ताका लागींच्यान हांवें ताची काम करपाची पद्दत कितें पळयली. सामको सिन्सियर काम केली. पेट्रोल डिलर्स असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट म्हणून खूब वर्सां ताणें काम केलां. त्याय सेक्टरांत काम करता आसतना हांवें ताची धडपड पळयल्या. आनी बरो मनीस, काम करपी, समाजा खातीर प्रेरी पडपी. मुरगांव म्युन्सिपालिटीचो हांव कावन्सिलर मडगांव म्युन्सिपालिटी आसतना तो हांगा मडगांव म्युन्सिपालिटीचो कावन्सिलर आशिल्लो. बेंगलोराक जेन्ना 73rd 74th एमेंडमेंटाचेर कॉन्फरन्स जाल्ली, त्या कॉन्फरन्साक वास्कोच्यान तो गेल्लो, मडगांवच्यान हांव गेल्लो. एक बरो संबंद आशिल्लो आनी बरो ह्युमन बींग आज आमकां सोडून गेलो. खूब दुख्ख जाता. ताच्या चल्याक, ताच्या भुरग्यांक सगळ्यांक देवान तांकां आरोग्य, आयुश्य दिवचें आनी हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन.
renowned citizen of Vasco we have lost today. May his soul rest in peace. सगळ्यांक खबर आसा परेश जोशीचे कॉन्ट्रिब्यूशन कितें आसलें तें, whether it is running the MES college, whether it is in art and culture, whether it is in social activity, whether it was a temple activity, सगळे कडेन तो फुडाकार घेतालो आनी सगळे ताका मानताले. आज सगळ्यांक दूख जाता की आज तो आमचे मदें ना आनी हांव समजता सगळ्यांच्या वतीन हांव ताका श्रद्धांजली दिता आसतना ताच्या आत्म्याक शांती मेळटा. आयज बरो एक दुख्खाचो दीस आनी एक बरो मनीस, वास्कोचो एक बरो उद्योगपती आनी बरो समाजसेवक आनी एक आदलो एक चेअरपर्सन मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो आयज आमच्या मदीं ना. खरेंच वायट दिसता, पूण तेचे जे वास्को खातीर कितें तेणी केल्लेलें तें सदांच याद उरतलें. तेजी बरी कामां जी तेणी केल्लेली आनी म्हाका तेंच्या भितर सारको क्लोज हे म्हणजे गेल्या वर्साचो सप्तक आसलो तो 125 इयर्साचो सप्तक आसलो आनी तेतून तो अध्यक्ष आसलो आनी हांव मुरगांव म्युनिसिपालिटीचो अध्यक्ष आसलो म्हणून म्हाका तेंच्या वांगडा क्लोजली एसोसिएट करूंक मेळ्ळें आनी एक बरें कार्य आमी केलें आनी 125 सप्तक बरो घडयलो म्हणून मनाक सारकें हें जाता एक बरो मनीस ना. इवन दो आमचे पयलींचे म्युनिसिपालिटीचो प्रॉब्लम इश्यू आसलेलो, रेंट इश्यू आसलेलो, ते खंय तरी हें जाल्लेलें आनी हांवें खंय तरी मिटींग मागयल्ली पूण तेणी म्हाका एक शाबासकी दिलेली बाबा हे तुवें एक बरें कार्य केलां, कित्याक ते खूब पेंडींग इश्यू आसलेलो आनी तेचेर तुवें सगळ्यांक परत आपोवन आनी हेचेर तुवें सुटावो हें करपाक हें केल्लो म्हणून तेणी म्हाका प्रोत्साहन दिलें आनी कितें जाय ती मदत तेणी सांगलेली बाबा आमी हितून खंय तरी सुटावो करून भायर सरया म्हणून. पूण तें एक म्हाजें आजून म्हाका ती याद आसा ते शब्द आनी खरेंच वायट दिसता एक बरो मनीस वास्कोचो आमच्या मदीं ना.